partner em kom as maka ya down chi lokacho ani ek amge dain to munis plus amche youth aje sagle bayar soron maka tim boro prasad dilo ani timi jan maksa ale as tun form bar kom ata amge youth aji garaj a ye ata e je pehle rajkaran am pehle e je pehle rajkaran fakt ahle det gele votache ani tugele kanch kamach ni ata ami fakt ela de ek kam karun dakho bolo आणि आज माझी आणले ते गेले एक दोन ते तीन वर्षां पहिले लोकांनी हे काम पहिले आमची जाणटी आमच्या सगळी आमची जाणटी आहेत त्यांनी आशीर्वाद दिला भुरग्यां आणि मग सांगले तू मुखार सर त्या पाटी आम्ही युथा हाडून पळूया आणि किती काम जाते हेजे मुखार आणि पळूया दोन ते तीन वर्सांक हांवें खूब आमगे काम करपाचें ट्राय केलें आनी खुबशें म्हाका डॅवलपमेंट करपाक चान्स मेळ्ळो अंडर द लिडरशीप ऑफ आमगेलो डेप्युटी स्पीकर तेणी म्हाका खूब हॅल्प केलो ह्या एका कितें डॅवलपमेंट वा कितें तुगेलें मुखार व्हरतालें कितें काम केलें तुवें काम थिंगाचे हाली आमचो हॉट मिक्स जालो इंटरनल रोड पाटणे तुगे पायपलायनीचें काम चालू आहा म्हणल्यार ऑलमोस्ट ते काबार जालें तुगेलें आमकां लायटीच्यो वायऱ्यो प्लस आमकां पोल्स बाकीचे खंयचे तुगेले उदकाचे पळोवपाक गेलें बाकी खंयच्याच हेतूंतल्यान डॅवलपमेंटाचें आमकां काम चालू आसा आनी हेजे मुखार बीन आतां आमी तेजे आदाराचेर खुबशे कामां उरलां की आमी घेवन बसतले मांडटलेय बीन आनी तेजे काम करून घेतले बीन आनी तेणें आमकां खुबशें हें सांगलां बाबा ना तुमी काम हाडा कित्याक हेजे पयलीं तुमगे वॉर्डांतल्यान आमकां काम कांय येयनासलें ना हेजे पयलीं एक कावन्सिलरय आसले पळय आसले पूण तेजे कडेन वचनासले ते कित्याक वचनासले तें आमकां खबर ना पूण आमी जावन फॉलोअप करून करून बाकीचे खुबशे काम करून हाडलीं बी फुडें विजन कितें आसा फुडें विजन म्हणल्यार आतां आमचो यूथ आसा ह्या युथाचो आज म्हणल्यार तुगेलो ह्या हेतूंक पॉलिटिक्सांक खुबसो कॉन्ट्रिब्युशन आसा सगळी यूथ भायर सरता बाय हे कडेन पॉलिटिक्सांक वोट मारता हे करता पूण तेजे नंतर तेजी कोणाली वासपूस जायना आतां खुबशे गव्हर्मेंट जॉब्स येवपा बाकी हातूंतल्यान तुगेले खुबश्यो स्किमी आसा त्यो आज म्हणल्यार आमच्या गांवच्या लोकां कडेन पावलो त्यो हांव जातिल्ले प्रयत्न करतलो गांवच्या लोकां कडेन हाडून पावोवपाची प्लस तुगेले हो तुगेलो यूथ आसा तो जातिल्लो तुगेलो खंयच्या तरी बाबा हेतू गव्हर्मेंट जॉब्स नाल्यार खंयच्या तरी प्रायवेट सॅक्टरांत कामां लावपाचो गव्हर्मेंट जॉब्स हे तुगेले प्रत्येक मनशाक मेळटलो अशें ना तुगे आतां तुगेले इलेक्शना टायमार सगळे खुबशे म्हणटले ना आमी हें काम करतले आमी तुमकां गव्हर्मेंट जॉबा लायतले पूण सगळ्यांक तुगेलो गव्हर्मेंट जॉब मेळटोच ना ना मेळटलो थोड्यांक एक तुगेले बाबा ना एप्लिकेबल ते तुगेले एलिजिबल आसा त्या जॉबा खातीर तें मेळटलो पूण बाकीच्यान तुगेले बाकी हेतूंक बिजनस लायन प्रायवेट सॅक्टर खुबशे ऑपॉर्च्युनिटी आसा तुगेले हांव तेंच सांगता तुमकां स्किमी खुबश्यो आसा पूण अजून म्हणल्यार आमकां आमच्या भागां पावल ना त्यो तुगेल्यो कोणी हाडोवप आसल्यो त्या मनशान अजून म्हणल्यार हाडून दिल ना गांवची एक तुगेलो बाबा ना एक तुगेलो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव आसा तेणी एक तुगेले मुखार सरोवन त्यो सांगपा बाबा ह्या बाबा अमकी अमकी स्किमी आसा पूण त्यो गोंयच हे खंयच्या भागांत आमगेल्या पावलना म्हाजे दिसता ऑलमोस्ट सगळी मुन्सिपालिटी पूण हांव मागीर हेचेर आसा तुका आमगे पाटणे भागांत तरी कोमा भागांत तरी कांयच हें मेळना आमकां खंयच्यो तुगे स्किमीचे आमकां बेनिफीट मेळना म्हणजे हांव त्यो जातिल्ल्यो तुगेलो लोकां भितर पावोवपाक ट्राय करतलो बारीक बारीक स्किमी आसा तुगेल्यो खंयच्यो तुगे बारीक तर बेनिफीट लोकांक मेळचो म्हणून कित्याक हो यूथ आसा तो तुगेले सगळे मुखार डिसायडर हो सगळे लोकांचे डिसायड करता यूथ जेन्ना युथाक एक हें मेळटलो हांव म्हणटा म्हाका एक चान्स दिवचो कित्याक म्हाका काम करून दाखोवपाक आमकां आनी कांय न्हू हें तुगेलें बाकीचे 10-15 वर्सां राजकारण लोकांनी पयलें कशें जाता तें आतां आमकां फक्त एक चान्स जाय काम दाखोव करून दाखोवपाक आमकां बाकीचे आनी खंयचे हेतूंक आमकां इंट्रस्ट ना की कशें कोण तुगेलें जाता मुखाल्ली कितें जाता आमकां खबर ना पूण आमकां काम करपाची आशा बरो कँडिडेट आनी बरो धडाधडी कितें काम करपी दिसलें कितें कोणी कसलें ऑफिसाचें काम सांगलें तो रोकडें दोगांचें काम करता म्हाका दिसता असलो हो कँडिडेट आमकां बरो मेळ्ळो तेज्या पासून आमकां सगळो फायदो जावंक शकता तो काम करपी तेजूंतल्यान गांव फुडें वयता दिसता तुका हय वचूंक शकता तुमी आतां जाणा आमचे शुभम कुमारपंतान आज इलेक्शना खातीर फॉर्म केल्लो आपलें नॉमिनेशन दिलां शुभम कुमारपंताक आमीच न्ही आमचो वार्डच न्ही तर आख्खे काणकोणाचे लोक वळखता आमचे वार्ड सोडून सुद्दां आतां बाकीच्या लोकांक सुद्दां केन्ना मदत करपाक केन्ना फाटीं आयिल्लो ना तशेंच आतां आमी प्रत्येक भाशणां आयकता प्रत्येक राजनेता कितें म्हणटा की यूथ इज द फ्युचर ऑफ नेशन म्हणटा पूण तेच राजनेता जेन्ना यूथ मुखार वयता तेका फाटीं ओडपाक प्रयत्न करता आतां सुद्दां आमचे पयलींचे जे सगळे कार्यकर्ते जावन गेले जे राजनेता जावन गेले तेंचे हे आसले कशें आपल्याक एक फावटी चान्स दिया कितें तरी करता मागीर आपूण दुसऱ्या चान्स दिता पूण जेन्ना सत्ता भोगली तेजे नंतर कोणूच थंयच्यान देवपाक सोदना आनी प्रत्येक मनीस आपली सत्ता आपले स्वार्थच पळयत रावलो जाल्यार युथान मुखार येवप केन्ना म्हणल्यार फक्त युथांनी तुमच्या वांगडा भोंवत रावप आनी तुमच्या फाटल्यानच काम करपाचें युथाक मुखार कितें येवपाक दिवप ना आतां आमी खुबशे राजकारणा भितर आपलो फायदो करपा खातीर लोकांक भरगळप जाता मत घेवपा खातीर युथांक व्हरून वायट व्यसनान घालप आनी कितें तुगेर करप तर फक्त तुजी 5 वर्सां खातीर सत्त भोगपा खातीर तूं फाल्यां एका घराचें फ्युचर बिगडटा अशें वेळाचेर जेन्ना शुभम येता आनी शुभमाक सगळे लोक सपोर्ट करता कारण शुभमान काम करून दाखयलां आश्वासन दिलें ना की आपूण निवडून येतगीर करतलो न्ही करता म्हणून आमी ताका निवडपाक सोदता आनी असो वेळाचेर जर तो निवडून आयलो
तेणीच न्ही म्हणल्यार कशें आसा एकदां कोणी निवडलो म्हणटा लोक तेंचे कडेन वचपाक सोदता अप्रोच करता हें कर तें कर शुभम तस ना शुभम लोकां कडेन वयता कितें करया तुमी सांगा आपूण तुजे बरोबर आसा लीड तूं घेता घे अदरवायज आपूण तुजे बरोबर आपूण लीड घेवन हांव तें काम करता पावर नासलो कांय नासलो ह्या भुरग्याक आपले स्वार्थ आपल्याच्यान घडोवपाक जातालो जेन्ना तुजे सत्तेचो एक आधार तुज्या तकलेचेर आसा तूं वडोवपाक जातालो पूण तेणी तें केलें ना तेणी केलें कितें लोकांक सगळ्या बरोबर व्हरया जेन्ना निस्वार्थ भावनेन कोण तरी मुखार वयता ताका सपोर्ट करप सगळ्याचें कर्तव्य म्हणटा आनी हांव आज सगळ्यांक आव्हान करता वॉर्ड नंबर 8 पाटणे कळम ह्या सगळ्या युथांनीच न्ही तर तेंच्या प्रत्येक परिवाराच्या सदस्यान शुभमाक भोवमतान निवडून हाडचो देव बरें करून शुभमा खातीर आमी आतां इतले लोकांचे आमचे यूथ आमी तेच फाटल्यान आसा आनी आमी तेच फाटल्यानूच रावतली कित्याक पयलीं जो कॅन्डिडेट आसलो ताणें आमकां आमची सगळीं कामां करता म्हूण आश्वासन दिलें म्हूण आमी ताका पाठिंबो दिल्लो आनी जेन्ना आमी काम घेवन आमच्या वार्डाचें काम घेवन जावं लोकांचें काम घेवन जावं स्किमी घेवन कित्याक तेजे कडेन गेलीं जाल्यार तेणी इतलेंच सांगलें ना करना तूं जाय तें कर अशी आमकां उद्धट उत्तर मेळपाक लागलीं पूण ह्या भुरग्यांक आमी मुखार काडलो बाबा आमकां एज्युकेटेड भुरगो जाय हां आनी तूं आमकां समजून घेवपा सारको आसा तेन्ना तूं राव आमी तुका फूल सपोर्ट करता म्हूण ह्या फाटी आमी ताका काडलो आसा आनी तेणी आमचें हें बरकन काम करून काडटलो हें आमकां विश्वास आसा आनी आमी खूब मतान ताका निवडून दितली आनी आमी प्रयत्न करतली आनी तो निवडून येवचो अशें आशा बाळगिता आमचे मेन शुभमान सपोर्ट करपाचें कारण म्हळ्यार आमकां आमदारान आश्वासन दिल्या पाटण्या जी पार्कींग आसा पळय ती पार्कींगचो मोठो इश्यू जाल्लो आसा आनी ती पार्कींग आमकां पावना आनी ती ल्हानूय आसा ती पार्कींग शुभमा अंडर आमदारान धरून ती आमकां करून दिता म्हण सांगलां आनी त्या आश्वासनाचेर आमी ताका शुभमाक सपोर्ट करपाचें हें केलां आनी आमचो सपोर्ट फुलो फाटलेचो शुभमा आसतलो आमी जे यूथ हे कोण आसा तितले सगळे शुभमा फाटले आसा म्हागे नांव साहित्यीक आनीक हांव आज शुभमा बरोवपा आसा कित्याक जेन्ना आमकां गरज आसली बरें कामान खंयच्याय कामान आमकां जेन्ना गरज आसली तेन्ना आमकां तो पावलो सगळ्यांक बरें करून तेजे बरोबर आमी आसा तेणें आमी बरें करून आमचें काम केल्लें आसा आमकां सगळ्यांक बरें करून आदार दिल्लो आसा जाण्टेल्या जावं भुरग्यां जावं सगळ्यांक आदार दिल्लो आसा आनी आमी तेजे बरोबर रावपाक आवडटा बरें दिसता तो एक आमचे खातीर कितें तरी करता तेजे खातीर आमी सदां आसतले सदां फुडें आसा तेजे बरोबर आनी आमी ताका निवडून